मेन केला उदक फुल येयल्लें आसा पूण हेका उदक ना कारण हे अशें पेका आनंदायी आपल्या तू घे आता हो कॅनल मेन केला आणि ह्या कॅनलाच्या सकल एक बारके फोंडार आसा तो पावसाचे उदक येवपाचो हो कॅनल आरके बारके फोंडारो आता हितून पळयलें जाल्यार कॅनलाचे उदक फोंडकोला पयलीं भरलें मीन्स हो जो कॅनल आसा हो रिपेरिंग ना हो मेंटेनन्स ना हो पळय हे पळय उदक हे पळय हांगसान देंवला हे पळय हे पळय हे पळय हे पळय हे कितें हांगा सारखें कॉन्क्रिटीकरण जालें ना प्लास्टर जाल्ला म्हणून उदक लिकेज जावन गेलें फुडें वचना तेन्ना उदक वयता कशें फुडें मागीर हें काम कोणालें आनी फुडें कितलेशे लोक आसा कॉन्ट्रॅक्टरान हें काम क्वॉन्टिटी सारखें मेंटेन केलें ना हांव श्री प्रशांत पुरुषोत्तम गांवस देसाय हांव शेळडेचो नागरीक आनी हांव श्री शातेरी पाणी मंडप वेवस्था ह्या सोसायटीचो हांव सेक्रेटरी हांवें एक लेटर ड्राफ्ट केल्लें काल की सरकारान उदक सोडपाचें डिले केल्या तशेंच सरकारान हेजे फिल्ड कोर्स आसा चॅनल आसाय म्हणजे ह्यो पायपलायन आसा वॉटर कोर्स आसाय ह्यो वॉटर कोर्स सरकारान निवळ करपाचो आसलेल्यो टेंडरींग जालेडेन आसा पूण कॉन्ट्रॅक्टरान खंय टेंडर फ्लोट केलें ना म्हणजे टेंडर प्रोसेस केलें ना म्हणून खंय ही कामां इनकम्प्लीट उरलें अशें जो WRDचो डिव्हिजन 14चो जेई आसा गणेश वेळीप म्हणटाय तो तेणें म्हाका सांगलें की कॉन्ट्रॅक्टर येयलो नाय म्हणून खंय काम खंय उरलें काम खंय पेंडींग जालां आतां हितून भितर मॅटर अशें आसा की एक्चुअली सरकारान सुभाष शिरोडकरान जेन्ना कुडचड्यार जेन्ना मिटींग घेयली त्या मिटिंगेक आमकां सांगलें आपूण 30 नोव्हेंबराक उदक सोडटा पूण 30 नोव्हेंबराक तेणें उदक सोडलें ना आनी ह्या सगळे कॅनलांचे क्लिनींग मेंटेनन्स रिपेरींग हेचो सगळो एस्टिमेट सरासरी 2 कोटी रुपयांचो एस्टिमेट जाल्लो डिव्हिजन D1 कॅनल बट D1 कॅनला भितर 9 सोसायटी येताय 9 सोसायटी भितर 2 कोटीचो एस्टिमेट केल्लो मेन कॅनल रिपेर करपाक मेन कॅनल क्लीन करपाक मेंटेनन्स करपाक इन्क्लुडींग वॉटर कोर्स पायपलायन्स ह्यो व्हडल्यो पायपलायन निवळ करपाक हे चेंबर निवळ करपाक हे चेंबर जर लीक आसाय जाल्यार ते मेंटेन करपाक प्लास्टरिंग करपाक आतां हितून हे सगळे पयशे सरकारान रिलीज करून सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टरान खंय टेंडर गेले ना म्हणून खंय ही कामां पेंडींग उरली आतां हे लेटर हांवें
इश्यू करतरेत इनवर्ट करतरेत काल त्यांनी उदक सोडलें जाल्यार मेन कॅनल सगळो इनकम्प्लीट आसा. कॉन्ट्रॅक्टरान सारकें निवळच केले गेले ना. तशेंच ही वॉटर कोर्स पायपलायन हे पळय सगळी हे पळय सकल सरासरी 2 किलोमीटर सकल वयता ती टोटल इनकम्प्लीट आसा. आतां सरकारान जें पळय उदक हे पळय ही पायपलायन हे पळय ही व्हडली पायपलायन हो चेंबर आतां ह्यो निवळ कोणी करप. मग सरकारान ही निग्लजन्सी कित्याक लागून केलेली आसा आनी हें करपाक कोण लायता सरकाराक. हें मुद्दाम करताय, हें पर्पजली करताय. वर्सान वर्स आमकां मिडिया फुड्यान येवचें पडटा, रस्त्यार वयचें पडटा, डिव्हिजनां वयचें पडटा, एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर ऑफिसा फुड्यान वयचें पडटा आनी वर्सान वर्स हीच खेळी आमकां. सरकार म्हणटा एग्रीकल्चर कराय, शेत कराय, हें कराय, तें कराय आनी उदक सोडपा टायमार ह्यो गजाल्यो सरकाराल्यो. सरकारान एग्रीकल्चर पॉलिसी केलेली आसा. आमगे लेट श्री रवी नायक एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसतना एग्रीकल्चर पॉलिसी भितर उदक ना, उदकाची गरज ना, उदक नासतनाच एग्रीकल्चर करपाचें. तिडक कट्टा काय कितें आमकां बस रस्त्यार हाडपा सोदता सरकार. जुलयाक एस्टिमेट जाता, ऑक्टोबराक टेंडरिंग प्रोसेस जाता आनी तुमची कामां इनकम्प्लीट जाल्यात जाल्यार आमी करपाचें कितें हांगा. झगडपाचें आमी एकामेका कडेन. हांव सांगपा सोदतां डब्ल्यूडी मिनिस्टर सुभाष शिरोडकराक इलेक्शना बरोबर तुमकां टायम मेळ्ळो सगळ्या प्रचार करपाक आनी हें उदक सोडपाक तुमकां मेळना. फकाण करता काय म्हणून लोकांची जनतेची. वयता सांग तुमगे ह्योच गजाल्यो कॅनलाचेर. तुमगे एक इंजिनियर सारकें काम करना, एक कॉन्ट्रॅक्टर तुमगे सारकें काम करना. वर्सान वर्स तुमगेले ह्यो गजाल्यो उदकाचेर आमकां कोणें पळोवपाचें आतां फुडें क्लिनींग केलें की ना तें आमी शेतकऱ्यान पळोवपाचें. हें काम आमी शेतकऱ्यान करपाचें. कित्याक काडना जाल्यार टेंडर सरकार बंद कराय, तो सगळें बंद कराय उदक सोडपाचें. मेन कॅनलार पळय हो कॅनल आसा पळय न्हू, ह्या मेन कॅनलाचेर आसाय आनी हेजे अजुनूय साफसफाई केलना. हेजो ऑलरेडी टेंडर जाला आनी टेंडर जावन सुद्दां ताणें व्यवस्थीत हांगा निवळ केलें गेलना आनी ताका लागून हेणी उदक सोडलां. तें उदक ब्लॉक जाता. आतां हें उदक खंय वचपाचें? शेतां वचपाचें गाय हें कोणा झाडां बेश्टी जंगली झाडां दिलां गव्हर्मेंटान. हेजेर दखल कित्याक घेना डब्ल्यूडी मिनिस्टर निलेश काब्राल कित्याक दखल घेना? ह्या उदकाची गरज ना शेतकऱ्यांक. हेणी बेगोबेगी जर हें निवळ केलें ना आनी डब्ल्यूडीच्या ऑफिसाडेन प्रोटेस्टा बसतलो, लेटर पळय मारून दवरलां. हें काम टेंडर कॉन्ट्रॅक्टरालें. गव्हर्मेंट हेंच सांगता कॉन्ट्रॅक्टरांक की अशे पद्दतीन निवळ करपाचें म्हणून. जेन्ना संजीवनी साखर कारखानो बंद जालो तेन्ना सरकारान गोंयच्या शेतकऱ्यांक, ऊस उत्पादक शेतकऱ्यांक प्रॉमिस केलो की तुमी ऊसाची लावण करून चालू दवरपाची. तुमगे उसालाची दखल आपूण घेता, सरकार घेतलो. तुम्ही ऊस लावपाचेंच काम कराय अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान गेल्या वर्सा पुराय गोंयभर शेतकऱ्यांक सांगलें. आनी आज परिस्थिती अशी आसा की संजय वेकू गांवस देसाय तेणें पळय ह्या प्लॉटां भितर ऊस लायलेली आसा. गेल्या वर्सा कल्टिवेशन केल्लें आनी गेल्या वर्सा कल्टिवेशन करून तेगेलो ऊस वाडाय जालो. वाडाय जावन तेगेलो ऊस आतां सुकला. कारण उदक नोव्हेंबरान सोडपाक जाय आसलेलें उदक राती सोडलां. आतां हें उदक ह्या येदव्हळी प्लॉटाक सरासरी ही 40-50 हजार स्क्वेअर मीटर क्षेत्र आसा ऊसाचें कल्टिवेशनाचें. तेका हें उदक इतलें कॅनाल निवळ केलें गेलें ना आनी टायमार उदक सोडलें कारणान उशेल सुकत येयलां. गेल्या वर्साक असोच पावस बेगीन पडल्या कारणान तेगेलें उशेल हांगा बी सगळें कुसोन गेलें. आमी जी फायल डब्ल्यूडी मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर कुडचड्यार येयल्लो गॅलेक्सी हॉलांत तेन्ना आमी ती फायल ताका ताची निदर्शनां हाडलें अशें मॅटर आसा. तेन्ना ती फायल आमी सुभाष शिरोडकराक दिली जाल्यार ते फायलीचेर अजुनूय कसली वासपूस ना, विचारपूस ना, कांय ना. आनी ती फायल आतां खंय आसा हें आतां म्हाका सोदून काडचें पडलें. ती फायल आमी ती दिल्ली निलेश काब्राल आसलो. हांव सरकाराक क्वेश्चन करपाक सोदतां की सरकार म्हणटा जें उदक तुमी आमकां शेतकऱ्यांक दिताय तेजो तुमी पुरेपूर उपयोग कराय. शेतीसाठी, भाटासाठी, वेगवेगळे कल्टिवेशनासाठी तुमी ते उपयोग कराय. आतां उपयोग केन्ना करपाचो? आतां डिसेंबर जालो. गेल्या वर्साक बेगीन पावस पडले कारणान कॅनलाचें उदक लेट सोडल्या कारणान लोकांक शेतां काम करपाक मेळ्ळें ना. शेतां काम लेट जाल्ले कारणान पावस बेगीन पडलो. मे म्हयन्याक पावस पडलो. लोकांक सगळीं शेतां कुसोन मेलीं. कुसोन मरतरे सरकारान कोट्यांनी कंपन्सेशन दिलें. आतां सरकार हे उदकाचेर कित्याक स्टडी करना? सरकार म्हणटा की तुमी शेतां कराय. आतां पयर जिल्हा पंचायतीच्या प्रोपोगंडा प्रचारा भितर मुखेलमंत्र्यान म्हणला कम्युनिटी फार्मिंग कराय.
कम्युनिटी फार्मिंगाक उदक नाका खंयचे हाडपा उदक जर सरकार हे मुद्दम करता काय हे सरकारा कायदे आसा हेय आमकां सोदून काडपा जाय. सरकारान जो इंजिनियर जो सुपरवायझर जो येई जेई हेंकां कित्याक हायर ऑथॉरिटी कित्याक अपॉइंट केले तर आमकां शेतकऱ्यांनी द्या सगळे कॅनल आमी चलयताय आमी शेतकरी करता कितें करपाचें तें. पूण हे येदो व्हडले येई जेई सी व्हडले लाखांनी कोट्यांनी पगार दिताय तांकां थोडे एक्सटेन्शन दिलाय तुम्ही तरी आसतना ही कामां कित्याक जायनाय तर कॉन्ट्रॅक्टर टेंडर कित्याक घेनाय तेंचे कडेन लायसन ना. हे 4 क्लासाचे लायसन हे किंवा 5 क्लासाचे लायसन ती इतली पयली लायसनां गव्हर्नमेंट दिता गोंयची जनतेक ती लायसनां बल्सां घालून घेवन भोंवपाक कित्याक करनाय. जर खंयचो कॉन्ट्रॅक्टर जर लायसन होल्डर आसा तो जर टेंडर घेना जाल्यार ताका लायसन कॅन्सल करूंक जाय. सामकें कॅन्सल करपाक जाय गेलें कित्याक लागून दिताय तुमी लायसन तांकां. आमगे सजेशन आसा सरकारान आनी रिक्वेस्ट करता WRD मिनिस्टराक ताणें काब्राला कॉल करचें आनी काब्रालान झेडपी जिल्हा पंचायत पंच सरपंच जे कोण आसा तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवचें तुमी कॅनालाचेर सर्वे करा आनी आपल्याक रिपोर्ट धाडाय म्हणून. हांव संजय गांवस देसाय. हांव एक एग्रीकल्चर फार्मर. तशेंच हांव कितलींशीं वर्सां जालीं हांव ऊसय करता शेतय रोयता सगळे हे रोयता. तेन्ना हे कॅनलाचें उदक जें पळय आसा तें नोव्हेंबरांत सोडपाचें. गेल्या वर्साक सेम प्रॉब्लेम. गेल्या वर्साक म्हाका 9 लाख रुपया लॉस जाल्ले आसा आनी हांवें ती फायल पयलीं एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तशेंच काडा तांकां सगळें हाडून स्पेक्शन केलें उसाचो. एग्रीकल्चरान टोटली लॉस म्हणून रिपोर्ट दिलो कारण उदक नासून ऊस मेलो म्हणून. आनी तसोच WRD तेणी रिपोर्ट कितें केलो आमकां कळना फुडें आमी उदक बेगीन सोडली म्हणून. पूण जेन्ना 1 म्हयनो पयलीं ऊस मरोन 1 म्हयन्या नंतर WRD जागी जाली. तशें अंदूय सेम प्रॉब्लेम. हांव WRDक आतां 2-3 फावटी गेलो. तशेंच म्हाजे बरोबर आमचे पाणी वांटप सोसायटीचे सेक्रेटरी प्रशांत गांवस देसाय हेय गेले. तेन्ना आमी विचारपूस करपाक गेले जाल्यार ते म्हणपाक 19 तारखेक उदक सोडटा. 19 तारखेक उदक सोडटा म्हळ्यार आमी तांकां विचारले कॅनलच निवळ क्लीन केलो ना. कॅनलाक झाडां पडले आसा आनी पोत्र आसा भरपूर आसा. कॅनल फुटलेले आसा. वॉटरकोर्स लायन्यो बी निवळ केलो नाय. तेन्ना उदक सोडून खंय वयता काय म्हणून आयज तेणी सडनली उदक सोडलां. ते सडनली उदक सोडलां ते D1तल्यान उदक येता भरोन कॅनल 5 पॉयंट वयर येता. आनी जेन्ना म्हागेलो पळय 40,000 स्क्वेअर मिटर एकरीक आतां ऊस आसा सेम प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. सुकोन काबार जाल्लो आसा. तेन्ना ह्या कॅनलाक D1तल्यान कॅनल भरों येता पूण हांगा पावतकीर उदक ना कॅनलाक. हें सगळें सुकोन कारण तेजें अशें आसा कारण कॅनल क्लीन केलो ना. कॅनलाक जो कॉन्ट्रॅक्ट घेयल्लो आनी जो सुपरवायझर हांगा येतालो त्या सुपरवायझरान विचारलें आतां हो केन्ना क्लीन करपाचो. ना तूं आमगे जेई तेणी हे काफेत घालपाक गेले म्हणलें प्लास्टीक घालपाक गेलां. तेणी कितें केलां लोकांक दोळ्या उदक लावपाक D1 शेळवण जो कॅनल आसा गवळा वयल्यान वयता ताका थोड्या कडेन पाट प्लास्टीक घातला. आनी ह्या कॅनलाक जे पळय आमी सदां प्रॉब्लेम आसता त्या कॅनलाक कांयच केलें ना. निवळ केलो ना. लायन वॉटरकोर्स लायन्योय बी सगळ्यो झाडां पाडां सगळें पालो बिलो सगळें पुरवोन आसा. आनी हें उदक पळय जें सोडलां तें कोणा सोडलां. जें उदक सोडलां तें येई जेई हांगा पिवपाक सोडलां काय सुभाष शिरोडकारा पिवपाक सोडलां काय तेंगेले अशें बेवाशी दुकरांक आनी कोण भोंवता तांकां सोडलां. हें आमकां जें उदक सोडटाय तें एग्रीकल्चराक सोडटाय काय आनी कोणाक सोडटाय. तेन्ना म्हागेलें हांकां सांगपाची एक रिक्वेस्ट आसा जें पळय कोणाक टेंडर दिल्लें हांव सगळें तेगेलें मुळा पासून RTI मागोवन सगळें बील सुद्दां बंद करतलो. तेन्ना इमिजिएटली ह्या कॅनलाचेर तुमी एक्शन घेवची आनी आमचे उसाचो पळय सुकला तेजी भरपाई लुकसाण दिवचें. कारण गेल्या वर्सा सेम तुमी लॉस केल्लें म्हाका आनी ह्याय वर्सा सेम जाल्ल्या सुभाष शिरोडकारागे उतरां फक्त ते मिटिंगे येयले म्हणटकीर भाशणां सांगता वयता आनी कांय ना. व्हडले लेक्चर दिता आमच्या ऑफिसरांक तापयनाक म्हणटा. जेन्ना हें उदक सुभाष शिरोडकारान आतां खरोच जर तो हें आसा मिनिस्टर WRDचो जायत जाल्यार तेणें येवन हें इन्स्पेक्शन करचें आनी पळोवचें. नाजाल्यार आमी सरळ तेजेर अगेन्स्ट उलयतले आनी आमी आज ते हेका ऑपोजिशनाक बसतले. भाई पळय अजून पर्यंत सारको कॅनल निवळ जालो नासतना उदक सोडलेलें आनी हांगा पळोवपाक गेल्यार न्हू हांगा लोकांनी आपलो कचरो सुद्दां हाडून उडयल्लो. मुखार तुका अशें आहा की अजून पर्यंत आतां 50% कॅनल निवळ करपाचो उरला आनी तरी पूण उदक सोडला. PWD
म्हाका दिसता सारखें पळोवन कोणी काम केलें ना. उदक सोडून दिलें हेंच्यांनी. उदक पावनाका मरो. आमी काम केलें तितलो म्हळ्यार अर्द म्हळ्यार लोकांक जो खंय आहा पळय तितलो म्हळ्यार निवळ केला. खंय लोकांक दिश्टी पडटा तितलेच. हांगा भितर कोण येता पळोवपाक ते कोण येना. हांगा तांकां खबर आहा कोण पावपाचो ना म्हणून. चुकून कोण पावतलो तुज्यान म्हाजो सारको. आतां पळय उशेल आहा पळय उशेल रोयला आपल्या उदक ना तेणें आपल्या हालो बाजरी करून रोयला पण अजून पर्यंत उदक सारकें पावलें ना. हांगा कशें कितें चल्लां तें आमकांय काय खबर ना. PWD किती वर्क करता तो आनी मुखार हे रिजन कितें दितले ते. WRDन खर तर क्लीन करपा आसलेले दिसना की टायमार क्लीन जालें ना अशें. तेंगे सदांचेच ते कितें ना कितें रिजन घालतले हेजे ना तेजेर घालतले. पर हें पळोवपाक गेल्यार न्हू हे अनरिस्पॉन्सिबल तेंगे काम आसा. अर्दवट काम केल्लें आनी अर्दवट काम करून ताणें उदक सोडलां. खंयचें तूं उदक सोडलां. आतां हें मुखार हें जें भरलेलें कोण काडटलो कचरो शेतकाऱ्यान काडपाचो आनी तुमी कितें करपाचें. आतां ते म्हणटा 2 करोड पास जाल्या म्हणून. 2 करोड खंय पास कितें केलां हेज्या मुखार आनी भरपूर पॅचीस म्हणटा पळय तूं ते सगळे पॅचीस बिचीस भरपूर मारपाचे आहा. उदक पावपा थंयचे पयलीं हांगाच व्हडले खोणकूल पडलेले आहा. थंयच्यान उदक सेपरेट भायर सरता. आनी हे पळय हे आनी एक जाल्लें हे पळय हे आमच्याच शेतकऱ्यान कोणी तरी त्यांनी एकदां खोणकूल मारून हे पावसान कितें केल्लें ते मागीर तेणें फातर बितर घालून सगळें पॅक करून हें करून दवरलां. कित्याक हांगा परत खोणकूल पडटा हांगच्यान उदक पास आवट जातलें.